तुमकां खबरच आसतले 350 वर्सांपासून ही वार्षिक परंपरा हांगा चलत आयल्या। गावातल्या लोकांनी भुरग्यांपासून ते जाणटे नेणट्या मेरेन महत्वाची ही परंपरा उभारून धरिल्ली आसा। प्रत्येकानी आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन जे जे कार्य आसा ते कार्य घेवन फुडें सरले आनी आयज तुमकां ही परंपरा अशीच चलताना दिसता। 15व्या शतकान 500 वर्सां पयलीं शांतादुर्गा कुंभारजुयेकारीन करंबोली म्हणजेच पयली त्या जागेक कुमारशाय अशें म्हणटाले थंय स्थापीत आसली आनी मागीर मार्शेल हांगा तांचो वास जालो आनी ताच्या मागीर ह्या देवीक आमी मना काळजांतल्यान पुजता। तुमकां ह्या देवीचे चमत्कार तर खबरूच आसतले, तुमी स्वता अनुभवले आसतले तांचे चमत्कार। म्हाका कोणी सांगलेले की कोविड काळान देवीचे खरे चमत्कार सगळ्या लोकांक पळोवपाक मेळ्ळे। ह्या सांगोडा बद्दल एक सांगपाचें म्हळ्यार गणपती हांगा कशें पावले तर पयलींच्या काळान जेन्ना मायग्रंट हांगा येयल्ले फॅमिलीज तेन्ना तातूंत गणेश पूजन जाताले, गणपती पुजताले आनी तातूंतलीच एक फॅमिली म्हळ्यार वाडये फॅमिली हांगेर मोठ्या उत्सवान हो गणपती पुजलो वयतालो। पण काही कारणास्तव थोड्या वर्सांनी खंय ना खंय महामारी आयली आनी तांच्या घरातले थोडे लोक निधन पावले आनी तांकां हे पूजन फुडें व्हरपाक मेळ्ळें ना, म्हणून तांच्यांनी देवीचो प्रसाद घेवन हे गणपतीक तांच्यांनी व्हरून देवळान स्थापीत केलो आनी त्या दिसाच्यान 7 दिसां खातीर श्री शांतादुर्गा कुंभारजुयेकारीन देवीचो हो सांगोड जाता। खऱ्यांनीच हो एक वेगळोच असो इतिहास जावन आसा। प्रत्येक गोंयकार हांगा आयज विटनेस करतले हो सांगोड 2024। सांगड आणि सांगोड ह्या दोन शब्दा भितर अंतर म्हटल्यार सांगड म्हणजे दोन होडी ज्यो एकीकडे बांधता आणि सांगोड हे रूपांतर केला कारण सांगोड उत्सव करच्या खातीर। तुमकां खबर आसतले 7व्या दिसा देवळान भिंगी फॅमिली घुमटांच्यो आरती करता आणि ताच्या मागीर देवीक सांगोड मेरेन हाडले वता। 3:30 ते 4 ह्या सुमारास देवीक हांगा हाडटले आनी ताच्या मागीर गणपतीचे हांगा आगमन जातले। देवीक सांगोडान बसून गणपतीक सांगोडान बसून हांगा सगळ्या कडेन मिरवणूक जातली, तुमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटली। त्या भायर मुखेल हांगा गजाल म्हटल्यार तुमी फ्लोट्स हे रस्त्यार पयले आसतले पण हांगा फ्लोट्स उदकान जातले, उदका वयले देखावे म्हटलेले वयता, फ्लोट्स ऑन वॉटर आनी हो एक सुंदर असो देखाव जातलो। प्रत्येक ह्या गावाच्या भुरग्यांनी मोठ्या उमेदीन आणि मोठ्या उत्साहान ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन तांच्यांनी व्हड मेहनत केली आसा, खूप मेहनत केलेली आसा आणि प्रत्येकानी वेगवेगळे फ्लोट्स हांगा केलेले आसा। तुमचे खूप तांकां प्रेम भेटूनी, मोग भेटूनी आणि तुमच्यो ताळयो हो त्यांचो एक व्हड आशीर्वाद आसतलो। जेन्ना जेन्ना हे कलाकार आपलो फ्लोट्स घेवन तुमच्या मुखार येतले तेन्ना तुम्ही मनाक काळजांतल्यान तेंच्या खातीर ताळयो मारात, कारण तांची उर्बा वाडोवच्या खातीर तुमच्यो ताळयो खूप महत्वाच्यो आसा। आनी एक बारीकशी गजाल सांगपाची म्हटल्यार हे देवी आणि जे आमचे गणपतीचे हांगा आगमन जातले तांचो सांगोड जे सजयता ते म्हळ्यार श्री राम मंदिर राम भवन वाड्यार तांकां ही रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्ली वता, ते हे डेकोर करता, सगळ्यांचो हातभार हांगा लागता आणि खऱ्यांनीच खूप उमेदीन सगळे लोक हांगा जमलेले आसा। खासा करून म्हाका दिसा 7व्या दिसा सगळे लोक उमेदीन आसता केन्ना हो 7वो दीस येतलो आणि कुंभारजुआ हांगा सगळे जाण आपली उपस्थिती दाखयतले। थोड्याच वेळान गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी त्याच बरोबर बाकीचे मिनिस्टर्स, सरपंच, डेप्युटी सरपंच आणि इतर आमचे स्पेशल इन्व्हायटींचे हांगा आगमन जातले। सगळ्यांनी ह्या कार्याक कॉपरेट करूंक जाय, तुमचो हातभार जाय अशें म्हणटात।